राज्यात पावसान वादळी वाऱ्यासयत नेटान हजेरी लायिल्ल्यान लोकांचे बरेच लुकसाण जाला। घरांचेर गाड्यांचेर झाडां पडपाच्यो घडणुको घडत आसात, जाल्यार कांय कडेन रस्त्यार उदक तुंबला। शेतां उदका पोंदा गेल्ल्यान शेतकारांचेरय आकांत आयला। मारूया एक नदर गोंयभर पावसान घातिल्ल्या धुमशेणाचेर। आज असोच जो पावस येयल्लो वो पाड्डे हांगा जो भिकुना म्हण तो एक शेतकार आसा आनी तो गोरवांचो धंदो करता आनी त्या धंद्याचे तेगेले पोट चलताले। आनीक ह्या मनशान लोन काडून हांगा गायी घेतल्यो आनीक ह्यो गायो कालची पावसाक हुंवार येयलो राती आनी तेगेल्यो 4 गायो 3 पाडकां टोटल 4 पाडकां तितूंतली एक पाडूक जे आसा हें वाचलें आनी आज तेगे गोट्यां पळयलें तुमी जाल्यार कांयच ना, फक्त उदक भरलें आसा। आज ह्या भिकुना म्हण तेका जवळ जवळ 3 ते 4 लाखांचो लॉस जाले कडेन आसा आनीक तेणें ह्या हेजेर लोनूय काडले ह्या गोरवांचेर। आतां तेणें सरकारा कडेन मागला की कितें तरी आपल्या एक मदत करची म्हणून। रात अकस्मात हुंवार येयलो आनी मुगे गोरवां नाय जाली उडोवन गेले। म्हाका उठोवन चयल्यार दूद काडत चयल्यार हय कित गेले तूं गेले लोन काडला आतां आतां कितली गोरू गेले तुगे उडोवन? 4 गोरू गेले आनी पाडकां 2 हय आनी एक उरलें। हय शेतांय बीन आमगेली शेतां गेली जाय तेच्या पोस्टी सामके आनी ते इतू पोस्ट कोताय आनी तांकां वचोनच तेंगे वयताय पूण गव्हर्मेंटान तांचेर मातशें नजर मारपाक जाय शेतकारांचेर, कित्याक शेतकार म्हणटाय ते आयज आमगेले तेचे आहाय। सद्याक आतां जे दर्याचे बीच आसा ते बीच म्हळ्यार आतां एक टुरिजमाक लागून सारखेच बरें कमर्शियल हब जायत चल्ल्या आनी ह्या बिचाचेर सातत्यान आतां गर्दी जायत चल्ला। आनी आयज आमी काणकोण तालुक्यांतल्या पाळोळे ह्या बीच एरियेच्या होवरे भागान आसा आनी ह्या होवरे भागान हो हांगासर एक रस्तो आसा आनी हो रस्त्याक जर पळयलें जवळ जवळ हाफ मिटर इतलें उदक भरलेलें आसा आनी हें उदक गेले 15 दीस साकून अशेंच भरलेलें आसल्या कारणान हांगासरले जे थळावे लोक आसा तांकां येरादारी करप सामकेंच मुश्कील। तांचे कडेन गाडी आसा पूण ते आतां चलोवपाक शकना। ह्या भागान कितलेशेच जे आमचे सिनियर सिटीजन आसा आनी तांकां समज जर रातचे केन्ना भायर येवपाक जाय, केन्ना दोतरागेर वचपाक जाय किंवा हेर कितेंय कामाक वचपाक जाय जाल्यार ह्या उदकांतल्यान तांकां सारकें इम्पॉसिबल सारकें, कारण इतल्या खातीर ह्या उदक सुमार हाफ मिटर भरला ते भरलाच। तळाक ह्या उदकाच्या बरोबर एक वेगळ्या तरेचो गाळ सारको एक लेयर तयार जाल्लो आसा आनी तो जेन्ना पांयाक लागता तेन्ना पांयाक एक प्रकारची खाद सुट्टा आनी त्याच बरोबर मुळाक स्लीप जाता आशिल्ल्या कारणान हांगासरल्यान भोंवप सुद्दां सामकेंच मुश्कील आसा। उदका लागून कितको खंयच्यान वयतले तीन गेला पयर पडले एक दीस तेंचो गेल ना 5 पडल्या वयता थिंगाय निसरता आड रस्तो ना आनी हो रस्तो आशिल्लो उदक भरला म्हणजे हय रस्तो आसलो उदक भरला तेन्ना तेंगे थिंग वयताले थिंगाय वचो मेळना पयलीं बरें आसतना ते हुमकच नाका। कोण जाणटे मनीस आहा हिंगा दुयेंत मनशां आहाय तांकां तर कितें जालें जाल्यार हिंगा जावं 108 जावं कसली गाडी कशी हाडप, ह्या उदकांतल्यान कशी गाडी येतली? उदक हिंगसान भरता आतां 10-15 दीस जाले आमी हिंगा आसाय बुडोन येता। हेका पयलो म्युनिसिपालिटी पयली हेका कलेक्टरा तांकां मामलेदारा मनीस येवन चोयन गेलाय आमी आसाय आतां भुरगीं इस्कुला व्हरपा उबान व्हरोंक पडटाय। जाणटी माय 87 वर्सांची आहा ही सगळीं जाणटे जायत जाण आसा हिंगा। एक रातची कितें जालें आमकां वचपा न्ही ना वेळ ना, कित्याक म्हळ्यार गाडी येवपा ना, एम्बुलन्स येवपा ना, गाडी व्हरोंक जायना म्हणटरी कितें जालें हिंगा मरपा आमी आनी कांय ना चान्स आमकां। मुखारेन कितें करूं आमच्यानी गाडी व्हरकाय वचना, आमकां गाडी आहाय पूण त्यो भायर काडूंक मेळना आतां तेशें दवरलो आहा तिका। आमकां 8 दिसान एक कॉल येयलें की रमण डायरेक्टली घराचेर माट पडले म्हणून आनी आमी सगळ्यां बेगीन वाचून येयले पॉयंटार पयल्यार ताका कमीत कमी 25,000 सुमार लॉस जाला आनी ते आतां आमी येवन मार्कल करपाक स्टार्ट केलें। 7:30 सुमार भयंकर वार येयलो आनी पावस त्या निमित्तान म्हजो माट वाऱ्याचेर जमखण घराचेर पडलो आनी तेचे डॅमेज जालो फाटी पिटी मोडलो आहाय आनी आशाय बी मोडलो। साधारण कितले डॅमेज जाला? ओके आनी मेन कितें हो बिजी रोड आसता दिसभर हांगासर कितें मेन चर्च आहा, कामत हॉटेल आहा, कंटिन्युअसली लोक भोंवत आसता हांगासर कळ्ळें।
थंयसाय गाडयेर झाड पडले, गाडी डॅमेज, आणि पयरूच आनी गाडयेर हॅमेज गाडयेर पडले, ती गाडी डॅमेज, आणि हो आतां थर्ड एक्सिडेंट हांगा. ते आमचे कामत चर्ची कडेन कामत रेस्टॉरंट आसा ते झाड पडला, सो पावस भरपूर पडून वारोय खूब आसलो, सो ते झाड पडले आज. आनी कितें डॅमेज एक गाडी आनी स्कूटर डॅमेज जाल्या, 2 गाडी आनी एक स्कूटर, पण इंजुरीज कोणाक जावंक ना. पार्किंग आसली वयताली ती एक्चुअली टॅक्सी ती कस्टमराक घेवपाक रावल्ली कामत हॉटेलांच्या, सो तेन्नाच ते झाड पडले. अशें दिसता म्हटल्यार प्री मान्सुनाक ते काम करता कितें एक्चुअली झाडाची. प्री मान्सून आमी रेगुलर एक्चुअली करता, पण आतां कितें जाला पावस एक 15 दीस जाला कंटिन्युअस पावस आसा, सो आतां कळना खंयची झाडां हें जावंक शकता ती. ते इशू कितें आसा, थंय स्काय लिप आमचे पावना, ते वत पडोनूच ते मारपाक जाय झाडां, वयर चोडोन मारपाक जाय ते. उरला झाडां ती 4 झाडां आसा. हायट चड आहा. हायटी खातीर ते उरलात. आमी फाटीं स्काय लिप व्हेल्ली, स्काय लिप ते काम जायना, म्हणजे चोडोन ते घालून पावसान स्लिपरी जाता न्हू, त्या खातीर उरला. म्हणजे पावस थांबता आमी ते घेतली 4 झाडां. हांगा जाता तितके व्हडले व्हडले झाड आसा, तेंचे झाडाचे व्हडले व्हडले फांदे आसा, तेका पयलीं ट्रिमींग करचें म्हणून एक गव्हर्मेंटाक आमी अपील करता. हे आमी आतां 15 दीस पयलीं हांगा कोण म्हणटालो की थंय कोण उबो आसलो पायलट आमचो भाव, तेजेरूय पडलेले, ते मातसो चुकलो तो तेजेर पडून तोय तेजेर अपघात जाता आसले. ताका लागून आमचे सगळे लोकांचे मना काळजांचें एकूच अपील आसा की तांच्यांनी गव्हर्मेंटांनी जाता तितके व्हडले व्हडले झाडांचेर लक्ष घालचें आनी व्हडले व्हडले फांदे आसा ते ट्रिमींग करचें म्हणून. 12 सुमार एक वरांनी पावस येयलो आनी एक वडाचें झाड पडलां पळय, ते व्हडलें फूल झाड पडलां, म्हणटून मुळा सकट झाड पडलां आनी घरार पडलें. 2 घरांक मातशी डॅमेज जालें, बरीच जालें डॅमेज, तेजे वयले पत्रे शेड गेल्या आनी 2 गाडयो आसल्यो, एक गाडी मातशी मारली आनी दुसरी गाडी बरी खूब डॅमेज जाले. आमी सडनली टर्न आउट केलो की ते इतले झाड व्हडले आसले की राती करपाक ते पॉसिबल नासलें, पूण आमी ते फॅमिलीक रिक्वेस्ट केले आनी सकाळी येता आनी ते झाड हे करता ते एग्री जाली, आनी आतां आमी ते काम सुरू केल्लें आहा. आनी तेका त्या झाडाक एक्सपर्ट कटर जाल्लो तोय आमकां आमदार अवेलेबल करता, आनी आमदाराचे आमकां सदींच हांगा सहकार्य लाभलेलें आसा, जावं JCB जावं आनीक कितें, आनी तें काम आतां आमी सुरू केल्लें आहा. गोवा 365 खातीर गोंयभरच्यान आमचे खबराकार.